it in your eyes. From the moment we first met, there was something different about you. I couldn't see myself without you. Now I know what it is that makes me love you like I do. It's all that I've been longing for. I don't have to look for it anymore. You give me something to believe in, a hope that I can build on, a trust and a devotion. I'm caught up in emotion. Will I walk beside you? Will I give my heart away? Will I hold you in my arms at night? Will I bow my head and pray? Will I promise to be faithful? Will I do this every single day? Will I be there to protect you? Will I keep the vow I made? Will I give you all of my love? I say yes to all of the above. Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir. I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand. I
एका दर्याच्या तडीर एका व्यक्तीन रावल्यार त्या दर्याची लांबाई रुंदाई समजना अस्मिताय ती वेगळीच. तशेंच एक चलो आनी चली लग्न जाल्या शिवाय ताचो अनुभव जोडूंक शकना. सर मोगाच्या वोवळ्यान सुमेश सांग बरी सांज मागता आनी सगळेच या नाताळा काळाचे रास रास घुसघुस उल्हास पटयता. आज होली स्पिरिट चर्च बजालच्या सोजागेल्या कुटुंबांत सगळेच मदर ऑफ गॉड फ्रिगर्स शक्तीनगरच्या मच्छाटो गेल्या कुटुंबांत लग्नाचो संभ्रम हांगासर जळकता. हांव चिंता लगभग 6 वर्सां आदीं बजालचो सोलो शिदा एलोचीस कॉलेजी कुशीन थंयसर खेळोंक गेल्लो. क्रिकेट खेळटालो. क्रिकेट खेळून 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 जाताना तिसल्या कुशीन एक चली येयली आनी ताच्या इश्टीणे मेळोंक गेली आनी म्हणटा हो चेडो सोबीत आसा. तुम्ही चिंतलें हे नाटकाचें ह्या फिल्माचे डायलॉग न्ही. त्या चलयान त्या चलये लागीं म्हळें म्हाका ती चली जाय कित्याक म्हाका देवान निर्मिला ते. आनी 6 वर्सां आदीं आमकां कळीत आसा नेल्सन आनी दिक्षा मोगार पडली. ताच्या उपरांत नेल्सन शिदा परगांवां गेलो, मास्कत गेलो, सांगता लेबनान गेलो, थंयसर हातभर जोडले आनी आमच्या शक्तीनगराची चली ती तशीच शिदा बेंगलोराक वचून सायकोलॉजिकल कावन्सिलर जावन थंयसर बऱ्या कामार आसा. कित्याक दोगांयची सायकोलॉजी दोगांयक कळीत जाली. आनी आज बेंदूरच्या देव तेंपलांत दोगांय दिंबेर येवन पडोवन मागतात देवा आमकां लग्नाच्या बांदान एक कर. आनी देवान म्हळें तथास्तु. आज नेल्सन आनी दिक्षीच्या लग्नाच्या बांदान एक जाल्यान तांकां उल्हासूंक तांच्या संतोशान वाटेली जावं हांगासर आयिल्ल्या तुमकां सगळ्यांक दोनी कुटुंबाच्या नांवी हांव हार्दिक स्वागत मागता. 2 ताळयो तुमकां सगळ्यांक. Marriage isn't a noun, it's a verb. It isn't something you get, it's something you do. It's the way you love your partner every day. And successful marriage requires falling in love many times, always with the same person. A very good evening to all ladies and gentlemen and compliments of the season. This is the day of celebration that 2 young loving hearts have come together at the altar of God to live in love, to share in care and their lives together forever. So on behalf of groom's parents, Mr. Walter D'Souza and Mrs. Irene D'Souza, and also bride's parents, Mr. Cyril Machado and Mrs. Gracie Machado, and their families, it's my pleasure to extend you all a warm welcome to this beautiful celebration. As the bridal party is ready to join us, I would like to have your attention to the entrance way, please, ladies and gentlemen. आता हांगासर पयले नवऱ्याची मोगाळ डॅडी मम्मी सांगता होकलेची डॅडी मम्मी तांचे येणे हांगासर जाता. बसून आमी ताळयेच्या आवाजान संगीताच्या लारांनी तांकां आमी स्वागत करया. चेक तुमच्या ताळयेचो आवाज. एक 2 ताळयो सकाळच्या मोगाच्यो नवऱ्याची मोगाळ डॅडी मम्मी आनी होकलेची मोगाळ डॅडी मम्मी. कुटुंबाची सगळ्यांक ऐकून या. येस प्लीज. Yes, beautiful. Slowly, slowly. Feeling hot, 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 hot. Feeling hot, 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 hot. आता आयसो सांजेचो राय आनी ताची राय कुबन आता या आंगणा भितर रिकतात. नाचपा संगी बसूनच ताळयेच्या आवाजान तांकां स्वागत करया. Come on, Nelson. Dixija, so nice. Hey, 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 hey. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, con salto duro, tiene canta ahora, con solo empieza, media cabeza, ben saco duro, la mano arriba, cintura
da sola, da media vuelta, del sacco duro, que te canta ahora, el sol empieza, mueve la cabeza, del sacco duro. Okay, ladies and gentlemen, once again to cheer and congratulate Nelson and Dikshita with a huge round of applause. दोन गट्ट ताळयो या तरण्या जोड्याक रास रास उल्हास पटोवया. थँक यू व्हेरी मच. हांव विनंती करता नवरेच्या मोगाळ डॅडी मम्मीन मुखार येवचे संगात दिवचे सांगता व्हंकलेच्या डॅडी मम्मीनी मुखार येवन नवऱ्याक आनी व्हंकलेक संगात दिवंक विनंती आसा. नेल्सन काल जालें दीक्षित जगत पळयता तो कशें नाचलें म्हणटा पूण म्हाजे कडेन पयलीं सांगलां ताणें म्हाका डान्स करूंक जाय, नाचून येवंक जाय, सकाळ लोकांनी बोब मारूंक जाय, देखून आमी घट्ट बोब मारले नेल्सन तुज्या खातीर. ओके, तुमच्या मुखार एक केक आसा वयमो सुबीत केक गोडसाण दिता, मोतीक दादोसकाय दिता. तेंच सोपाण तेंच तुमचे मुखलें जिवीत बरें जावं दी, देवाच्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरलेले आमी जावं दी मागता. पाद्र्या बी आसा हांगासर तरणाटो पाद्र्या आसा बेसांव दिवंक मागीर गंडी जावन आसतले तांचे बेसांव घेवन मालगड्यांचे बेसांव घेवन आनी आवय बापायचे आशिर्वाद घेवन लग्न बंधनात एकवटले आसतना ही केक कत्रून तुमच्या लागीं विनंती. मुखार सरा, हाताक हात दिया, केक कत्रून तुमचो संतोष तुमी दोट्ट करूंक विनंती आसा. कम ऑन. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation when I tell everyone that you're in love with me. Who could believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness had an end to, but I was in the bad old days before I met you. Oh, when I let you walk into my heart. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. दीक्षित आणि नेल्सन तोंडा धरली केक फाटी काडनात. सोर जाणार अशें खावन उरताली म्हणून दिवन दिवन आसूं दी तो संतोष तो सुत्तो आसूं दी. दायकन डॅडी मम्मी दायकन बसका घेया या. आज काही फोटोग्राफी काय टेन्शन ना. सूरज घ्या, सूरज खंय सर बसला? हां ते सर फोटोग्राफी व्हिडिओग्राफी अशें बारी न वाडलेलो तो सूरज खाशा ओकले स्वभाव आज थंड बसला म्हटलं की दाळे बिझी असता तो. मग आज दीक्षित तो संतोष के दाळे भलायकी मागचे या बरें मागचे आमी कार्य करता पूण ताचे इश्टीण म्हणटा पाद्रापान उलोवचे पयलें म्हाका हे 2 शब्द उलयचे म्हणून आनी ते कोणूच न्ही ते आसा मनीषा प्रिमा फर्नांडीस. आतां हांगासर येवन तांची इश्टागात कशी जाल्ली आनी ताच्या विशयान 2 मोटव्यान उलयता ते. प्रिमा तुवें दायकर मुखार येवचें आनी आमचे लागीं आतां उलोवची. या प्लीज काम. देव बरी सांज दिवन तुमकां सुमेस्तांक. इश्टागात सुरू जाली कशें म्हूण सांगच्या पयलें नेल्सनाक इल्लें एडवायस दिवंक कित्याक म्हळ्यार आतां बरें मागूंक आनी तांची वळख सांगूंक फादर त्रिशान आसतले. देखून हांवें नेल्सनाक इल्लें वॉर्निंग दिवचें कित्याक म्हळ्यार दीक्षित जाक ऑलमोस्ट 15 years जाता म्हाका हांव वळखता. देखून
लाईफ हॅक्स विथ दीक्षिजा म्हूण सांगूंक हांव अपेक्षिता. सो फर्स्ट लाईफ हॅक, ताका राग येतना कशें फेस करचें म्हूण तुवें फस्ट चिंतून दवरिचें. ताका राग येना बट आयल्यार कोण्णें कितें सोडना देखून ताका राग येनातल्या बरी तुवें पळयचें. बट जाल्यार एक सांगूंक जायना थोडे पटी राग येता. सो ते दाळा तुवें काल हें करी जावन पयलें चिंतून दवर आजत, मागीर तुका सडन फ्लॅश जावचें कश्ट. सपोज तुका काही फ्लॅश जायना जाल्यार एक कॅमेरा काडून फोटो काडूंक सुरू कर, ऑटोमॅटीक ताजो राग रावता. सो दॅट इज अ फर्स्ट लायफ हॅक. नेक्स्ट, ते कितले उलयता म्हूण कोणे कडेन विचारची गरज ना, सगळ्यांक गोत्ता तें. आनी नेल्सनान तुकाय गोत्ता आनी म्हाका गोत्ताल्या प्रकार नेल्सनान उलोवंक चिल्लें उणें. सो तुवें खंय भायर येताना हांवें काल उलयचें म्हूण टेन्शन करीत म्हूण ना, कित्याक म्हळ्यार तुज्या लायकाचें तेंच उलयता. आनी रांदच्या विशयान ताजे इम्पॉर्टंट 2 कंडिशन आसात. तें रांदता पूण ताणें रांदलें ताका खावंक लायक ना खंय, तें ताका बरें जायना खंय. देखून ताणें रांदल्यार तुवें एके दाळेक एक एक्स्ट्रा डीश करून दवर, कित्याक म्हळ्यार एक रांदूंक ताका, एक तुमकां खावंक. आनी एक तें आल्लें पुरो कट करता, रांदूंक ही रांदता पूण ताका गॅस पेटोवंक इल्लें बे, कित्याक म्हळ्यार ताका उज्याक पळयल्यार जायना. देखून गॅस तुवें पेटयचें. तूं नातल्यार तें रांदिना, कित्याक म्हळ्यार गॅस पेटोवंक जायना. कित्याक ताका इतले उज्याचे बेगी ल्हान आसतना ताणें बुर्जी एग बुर्जी करूंक पुरो कट करून दवरला, एग्गी दवरला मारन. बट ताका गॅस पेटोवंक बे जाल्ल्यान तेंत जिवेन ते एग घाल मिक्स करून केला, बट जाल्यार गॅस ऑन करूं ना ताणें. ओके, सो थर्ड लायफ हॅक. आनी नेक्स्ट वन, ताका माजरां पेटे म्हळ्यार जिवाची गांठ, एस्पेशली माजरां. देखून सद्याक खंयचे माजरांनी आडोवंक वचनाका, कित्याक म्हळ्यार आडल्यार मागीर तुका भायर न्हिदोवंक, माजराक भितर न्हिदोवंक. सो एक वर्स मुसोर काही हाडनाका, नेक्स्ट इयर पळया. ओके, सो आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट, ताणें उलयतना ताका आयकाचें येता. आयकना जाल्यार ताका परतून राग येता. हांवें सांगलें राग येनातल्या बरें पळय म्हूण. देखून ताका राग येयल्यार तें कालें करता गोत्त ना. देखून तुका आयकूंक नाका जाल्यार येवण ना, जस्ट आयकूंच बरें, एक्टींग कर, बट प्लीज आयक. ओके, सो हे 5 इम्पॉर्टंट लायफ हॅक्स केदाळे उड आसतर. आतां फादर त्रिशानान सांगलें इम्पॉर्टंट, बट ताज्याक इम्पॉर्टंट हे 5 लायफ हॅक्स. हे तुवें उड आसत जाल्यार मात्र तूं ताजे कडेन खुशयेन रावताय. ओके ओके, सो हांवें सांगलें पुरो टॉप 5 उड आसतर. ओके, सो मस्त बरे संगती आसात, पूण हे सांगूंक फादर त्रिशान तुमचे मुखार येतले. सो सगळ्यांक कळीत आसल्या बरी हांव आनी दीक्षिजा सुमार 15-16 वर्सां जावन फ्रेंड्स. आमचें फ्रेंडशीप कशें स्टार्ट जालें म्हाका गोत्त ना एक्झॅक्टली, बट कशेंय स्टार्ट जालें. आनी आमच्या गँगान आनी एकली आसा, स्विडल मेंडोन्सा. सो आमी ल्हानतावन ओट्टू आसल्या. सो मनीषा, स्विडल, दीक्षिजा म्हळ्यार शक्तीनगरांत इल्ले फेमस, आतां न्ही पयले इल्ले. सो आमी ल्हानतावन ओट्टू काडल्या. इस्कॉलान जावन दी डान्स क्लास, संगीता क्लास, आलता भुरग्यांची सोडेलिटी, YCS, ICY, कॉयर. सो आमी ल्हानतावन ओट्टू आसल्या. सो कितेंय आतां जाल्यार कितेंय चेंज जावंक ना, आमी कशी आसल्या तशींच आसा. सो मागीर इल्ल्या तेंपान स्विडल बँगलोर गेलें ताच्या हायर एज्युकेशनाक. मागीर हांव आनी दीक्षिजाच आसल्या. सो आमी केदाळे ओट्टू आसतलें. केदाळे मिसाक वचचें. सपोज ते नातल्यार हांव मिसाक वचना, म्हळ्यार दुसऱ्या मिसाक येता, बट सपोज सो आमी दोगांयनी ओट्टू मिसाकेचे. आतां कॉलेजीक येताना जाल्यारय आमी बस धरूंक स्टेट बँकेचे. आनी मिस 9 वरार जाल्यार 10:45 म्हणसर आमकां उलोवंक आसा. आमी कित्याक बस स्टँड स्टेट बँका म्हणसर सोलोन येचें म्हळ्यार आमकां उलोवंक टायम मेळना न्ही. सो आमी स्टेट बँका म्हणसर येचें. सो आमी कितलें जाता तितलें सोलोन येचें, कित्याक म्हळ्यार आमची उलोवचें टायमींग इल्लें एक्सटेंड करच्या खातीर. ओके, सो मागीर कॉलेजीचें आमचें शिकप जाल्या उपरांत दीक्षिजाक बँगलोर काम मेळ्ळें. सो हांव चिंतून आसलें आनी आयतारा मिसा कोण वाटो बसचें, कोणाचें आयकोनचें म्हण सांग. बट इल्ल्या तेंपान 6 म्हयन्यांनी म्हाकाय दुसरे कडेन काम मेळ्ळें, तशें आमी सेपरेट जाल्या. मागीर ह्या वर्सा लॉकडावना दरम्यान आमी ओट्टू आसल्या. सो काजाराची शॉपिंग जावन दी, कालेय जावन दी, आमी ओट्टू करन आसल्या. सो आज म्हाका मस्त खुशी जाता, कित्याक म्हळ्यार 6 वर्सां जावन मोगार आसलें ताज्या चेड्या कडेन तें काजार जावन आसा. बट इल्लेशें बेजारी जाता, कित्याक म्हळ्यार आनी ते बजाल येता. आनी शक्तीनगर हांव एकल्यान तसोचें मिसाक, कोण वाटो बसचें म्हाका कळना. So thank you Dikshija for the wonderful childhood, for all the good and bad memories. I'll miss you very much. Congratulations Nelson and Dikshija. Wishing you both a lifetime of happiness and everlasting love.
नेल्सन हे पेपर जाय जाल्यार काणगे नोट करूंक देव बरें करूं थँक्यू. तुवें कितें एक सांगलें तुवें म्हाका देवा गरगा तें आसतना म्हणून हांवें चिंतलें नेल्सन हांव टी फाटल्यान देता स्विडलांनी हें म्हणून तशें चिंतलें म्हळ्यार तितलें मोग न्ही तुमकां पाप ताका सोडूंक जायना. बट एक तुवें सांगलें खुशी जालें गॅस पेटोवंक गोत्तू ना सुरी धरूंक गोत्तू ना 100% दिक्षिजा नेल्सनाक बोटलेर करता. पण असो इल्लेशी कॉमेडी मात्र कित्याक म्हळ्यार दायजी वर्ल्डान इल्लेशे पांय ओडटा हांगासर पांय ओडूंक जायना आयचें कार्य दुसरें. नेल्सन आनी दिक्षिजा रडोंक ना होकल नो रुजुबिता तांकां बरें मोगूंक बरो फुडार आसूंक आनी बरी भलायकी मोगूंक आमकां सगळ्यांक आशा आसा. देवाच्या सेवेंत समर्पिल्ले याजक आमच्या मुद्गात आसात तांची मुठव्यान बोळो करून दिता. ते गांवान सेंट सेबास्टियन फिर्गस पेरमानूरचे 2018 इसवेंत तांकां याजकशी दिक्षा लाभल्या. एक सुटसुडीत याजक तांकां पळयतानाच कळटा तुमकां तांचें उलोवणें पळया. 2018 तावन 2020 म्हणसर सांत अँटनी आश्रमांत थंयसर सहायक डिरेक्टर जावन ताणें वावर दिला. आनी आतां प्रस्तुत मिनीन जेजू फिर्गस बंटवर्ल्ड थंयसर ते सहायक बिगार जावन वावर करतात. आनी शक्तीनगर आसतना आतां तेगांची नांवां कोणें काडलीं पळय थंयसर YCS धाडलीं गी थळा पाद्र्या बी जावना ती तरणाटे. आनी YCSच्या भुरग्यांक मस्त ट्रेन केल्लें आनी हांकां सांगात व्हेल्ले देखून आज तो मोगदोर ते आज हांगासर आसात. सगळ्या तरणाट्यांचे सगळ्या युवकांचे एक आत्मीक निर्देशक जावन ते वावर दितात. एक लोकमगाळ याजक हर एकल्याच्या गरजांक पावचे. मोगाचेनो तुमची सगळ्यांची बोगणां सगळ्यांचे जत्रेक उमाळे हांव घेता आनी तांच्या उस्क्यार दिता. ह्या जोड्याक बरे मगूंक आसात. मनात एक बाप क्रिशांत डिसोजा. मोगाचेनो तुमकां सुमेस्तांक पयल्यान पयलें नताला फेस्तांचे हांव परबी पाठयतां. येदळसू एक भलायकी मागून जाल्या मनिशान आनी नेल्सनाक वॉर्निंग दिलें. हांव थंय बसून चिंतलो हे नेल्सनाक वॉर्निंग दिलें की न्ही मांयक भियेयलें की म्हूण मांय पाप भियेल्या टेंशन करनाका मांय कितेंय जावं. ह्या जोड्याक भलायकी मागच्याक म्हाका विंसून काडला. हे विंसून काडूंक थोडीं कारणां आसात. तांचें लग्न फिक्स जावच्या पयलें भलायकी मागोवंक म्हाका ताणें फिक्स केल्लें आनी तांची लव स्टोरी घरा कळच्या पयलें म्हाका कळ्ळी. अशें आसतना हो संबंद पयले जावन आसलो. हांव शक्तीनगर ब्रदर्स जावन थंयसर वावर दितलो. उपरांत ह्या जाग जावंक 1 वर्स आसतना बजाल पिरगजीक हांव गेलो. अशें आसतना बजाल पिरगजी गेल्ल्या वेळार म्हाका दिक्षेच्या मेसेज घाली तूं म्हज्या पिरगजी गेलाय म्हूण. मागीर हांवें सोदनाय केली खंय आसा चेडो कितें म्हूण. एक दीस अशेंच भेट करूंक येताना तांच्या नित्यादर वाड्याक वाल्टर मामाच्या घरा हांव गेलो. पूण हांव थंय सांगूं ना कितेंच म्हळ्यार तुज्या पुताक एक चेडू आसा कांय सांगूं ना कित्याक म्हळ्यार हांवें पदराप जायचें असलें न्ही खंय म्हणून दवरल्यार पाटयेर. तशें हांव कांय सांगून वगत रावलो. सकयल पळोवन परत्यान म्हळें पार्टी आयलो आनी दिक्षेच्या लोव मेसेज केली. हांव तांच्या घरा गेलो. घरांनी बरें आसा तांची घरची नेल्सनां झैरीक सोदतात म्हळें. देवा म्हज्या काल उलयताय तूं तशें जावन जावं म्हूण सांगलें. कितेंय जावं देवाच्या निर्मणे प्रमाणे तांच्या कुशे प्रमाणे तांणी कितें आशिल्लें तें जोडे सांगाता मेळ्ळां. तांकां आमी परत एक फावटी परबी पाठयता आनी अभिनंदन म्हणटा. मोठवी वळख दोग्या त्या कुटुंबांची पवित्रात्म्याक समर्पिल्ल्या बजाल फिर्गजीन नित्यादर वाड्यांत वस्ती करता वॉल्टर डिसोजा आनी आयरीन डिसोजा. दायकन उबे रावचे. बरी सोंपतात न्ही 2 ताळयो म्हणी दिया बा. वय तांकां दोगा भुरगीं मालगोडा जावन आसा नेल्सन तशेंच आनी एकलो धाकटो भाव आसा जयसान तो दुबायंत वावर करता कार्या निमती ताका हांगासर येवंक जावना. आनी मालगोडा आसा नेल्सन येदोळसो मनशान ताज्या विशयान सांगला पळोवंक कशें दिसता एक हॉलिवूड स्टार बरें दिसता की. पण हांगा हांव दिसता म्हाका थंय वचतना दिसतलें हांगा थंय तसो दिसता. वय जालें पळय नांव आनी प्रसंगतात भोव सोबीत आनी मात्र न्ही उणें उलोवचें ताणें आनी ताका पळयतना कसं दिसता एक बरें आसो दिता आनी एक बरें मोवाळ उलोवणें ताचें. तशेंच दिक्षेच्या कुटुंबांची वळख दिवची जाल्यार देवमाता फिर्गस शक्तीनगरांत श्रीमान सिरील माचादो तशेंच ग्रेसी माचादो तांचे आवय बापूय ह्या जोड्याक देवान त्या भुरगीं दिल्यात. पयलो जावन आसा मनोज माचादो स्टेल्ला माचादो लागीं लग्न जावन आपलो स्वंत उद्यम करता प्रिंट डिझायन म्हणून. ह्या लग्नाची इन्विटेशनां फ्री जाल्यात न्ही इन्विटेशन फ्री जाल्यात फोटोग्राफी फ्री जाल्यात मस्त पयशे उरल्यात.
तांकां दोगा भुरगीं मनीश आनी विनेश तांची म्हाका वळख आसा. आनी दुसरो जावन आसा सूरज मचादो. विना मचादो लगीं लग्न जाल्या. सूरज मचादो हांव आसऱ्यांत आसतना 2 वर्सां आसऱ्यांत आलो. हर एका हप्त्यांत आसऱ्याक येतलो. थंयसर शुटींग जावन आसतना हर एक हप्त्यांत म्हाका मेळटलो. तांकां देवान तेगा भुरगीं दिल्यात. पयलें सांगविया, दुसरो आसा वियान आनी एकलो सॅनविन, सावियोन, एकलो आरतीक, एकलो किर्तीक आनी एकलो सेमिनरीक. देंगे वय दिक्षजा आनी नेल्सन तांचे तुमी देख घेजे ह्या विशयांत आनी पवित्र सभे वाडोवंक आदार दिजे. दिक्षेच्या विशयान सांगचें जाल्यार BBM तशेंच MSW इन मेडिकल अँड सायकॅट्री तेजे पदवी शिकाप शिकून बेंगलोरांत वावर करता. हांवें बरयलो पॉयंट आनी मनीशान सांगलो पॉयंट एकच आसा. मस्त उलयता ते, पूण हांवें पळोवंक गेल्यार सायकॅट्री वा कावन्सिलींग करता आसतना ते कावन्सिलींग करच्या मनशान चड उलोवंक ना, ताका आयकोंक मात्र. ताणें आयकचें, कितलें जाता तितलें आयकचें, सोंसनी काय आयकचें. पूण हांगासर दिक्षेच्या ऑपोजीट म्हळ्यार चड उलयता. आनी वडोल एमसीन म्हणलें तांची लव स्टोरी खंय जाल्ली म्हूण, लव स्टोरी क्रिकेट मैदानार पळोवंक गेल्ली म्हूण. तें तशें न्हय. कशें जाल्लें म्हळ्यार एक दीस नेल्सान दिक्षेच्या लागीं आपले प्रॉब्लम सांगूंक गेल्लो, कावन्सिलिंगाक गेल्लो. अशें आसतना हे परमनंट क्लायंट करून सोडला दिक्षेच्यान ताका. तांच्या रुली प्रमाणे एक रूल कितें म्हळ्यार कोणी एकलो क्लायंट येता जाल्यार ताजे पर्सनल कॉन्टॅक्ट दवरूंक ना. पूण पर्सनल कॉन्टॅक्ट मात्र न्ही, ताच्या कुटुंबांक ताणें धरला. कितें जावं दी, ताका भोव पसंद असो चेडो ताका मेळ्ळा. अशें आसतना परत एक फावटी बरें मागता. एक कोर्ट हांवें वाचलो, फन्नी कोर्टू. सिंगल आसतना कोण एकोडे आसता पळयतना सकयल भायर आनी पळयतना काजारी जोडीत दिसतात की, आनी ती संतोश बरी दिसता ती एकोड्याक. तेच काजार जावन परत पळयतना सिंगल कोण आसात पळय ते बरें संतोशान आसले बरे दिसतात की. कितें जावं तुमचें लग्न जिवीत संतोशाचें जावन ती तुमची लव स्टोरी भोव बरी आसा. आज काजार जावन तुम्ही हांगासर व्हडा संख्यान लोक कडायला, आमी येयल्या, पाद्रा पयले, मिसांनी भेटयले. पण उपरांत तुमचें जिवीत तुमी जियोंक आसा. उपरांत तुमचें जिवीत तुमी मात जियोंक आसा. हांव कितलेंय शर्मावन दिलो जाल्यार, हांव कितलेंय उलयलें जाल्यार फाल्यां सकाळीं तुमचें जिवीत तुमी जियोंक आसा. पूण थोडी गरजेची संगती तुमच्या जिविताक खंडीत जावन एक आदर्श कुटुंब बांदून हाडूंक उपकारतले म्हणून हांव चिंतां. पयल्यान पयलें तुमी एकामेका मोगांत आसतना एकामेका सदांच एप्रिशिएशन करा. तुमचे ते असले बरे गूण एकामेका सदांच उसारण सांगा. बरें बरें मुना एकामेका विशयांत आनी सदांच एप्रिशिएट करा. आनी आय एम सॉरी म्हणलो एक शब्द सदांच तुमच्या कुटुंबांत आसूं दी. चूक कोणी करून दी, पूण हांव कालतो जाता, हांव कालती जाता म्हणून सांगून आमी पवित्र सक्रामेंता मुखांतर भास दिल्या एकामेका सांगात रावता म्हणल्यार चिंताप सदांच आसूं दी म्हणून हांव मागतां. तशेंच तुमच्या तोंडार एक सोबीत सदांच हांसो दवरा. ती हांसो सुराजाक कोत्ता कितलें इम्पॉर्टंट म्हणून तुमकां कोत्ता, तुका फोटो काडटा न्ही मस्त. तशेंच तुमच्या जिवितांत ती हांसो आसा जाल्यार मस्त समस्या पयस येतात. आनीक भोव गरजेचें तुमचें जिवीत देवान तुमचें जिवीत तुमकां दिलां. दयेकरून आनेकल्याचें जिवीत कांगून हांवें तशें जायचें, आमी तशें जायचें म्हणून खंडीत चिंतूंक वचनाका. जें कितें तुमकां बरें म्हूण भोगता, जें कितें तुमकां खुशी जाता तें तुमी करा. तें तुमचें जिवीत, हेरांचें जिवीत तुमी जियोंक वचनाकात. अशें पयल्यान पयलें बरें एकामेका एप्रिशिएट करून आय एम सॉरी म्हणलो शब्द दवरून तोंडांत एक बरें स्मायल दवरून आनी तुमचें जिवीत आनेकल्याच्या जिविताक तुलन करीन अशें तुमचें जिवीत तुमी जियोंक प्रयत्न करा. इतलें सांगून आमी सोमेस्त तर्फेन परत एक फावटी ह्या जोड्याक आमी बरें मागता, अभिनंदन पटयता. तुमचें जिवीत भाग्यवंत कुटुंब बरी फळ जळून दी आनी की वाडोवन दी म्हणून हांव मागतां, तुमचेर बेसांव घालतां. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. मनादीक बाब त्रिशान डिसोजा तुमच्या सुबेत उतरांनी गणगणीत आवाजान ह्या सुबेत सोड्याक तुमी बरें मागलां. खंडीत जावन तुमचो काळ सांगतान आमी उपकार बावडटा. सांगत तुमच्या मिसां वावरान सगळें बरें जावं अशें आमी आशेता. थँक्यू फादर. दिक्षेच्या विशयांत आमच्या मानिशान सांगलें वडोल ताका राग आयल्यार ते वाग गय वय गे ते पाप. ते कोणें सांगलें तुजो न्हवरो एकदम पाप. ताच्या मम्मीन आनी डॅडीन म्हाका वडोल सांगलें ताच्या तोंडा बोट गॅलरी साबोवंक वचूं ना खंय, सापतना गळटा तुका आसता. देखून आज हांचें वर्णन करचें कितलें आसा आमी उडोवता तेंच पळयता. वर्णन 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 चकड्यांनी धन वर्णन केलां.
पूण नीज काजारी जिवीत आजारम जाला देखून खंडीत तुमच्या काळजान कितें आसात बोगणा उमाळे कितें आसात आमकां खंडीत जावन आशा आसा आयकूंक तूं उलोवच्यान बारी हुशार ये नेल्सन असो वळ तेज्यो हांगा कोणी म्हणलो जॉकी शॉप म्हणून ना टायगर शॉप ने टायगर शॉप आमकां म्हणलें टायगर शॉप म्हणून आमी धांवचें ये मुखार ये देव बरी सांज दिवंक तुमकां समेस्तांक आयचो हो बागी दीस दिक्षेच्या आनी म्हाका फावो केल्ल्या देवाक आनी तशेंच सदांच आमचेर दाराल बेसावा उतरल्या आनी हे कार्य कितेंच अडकलें नासतना हे कार्य बऱ्यान जावन फावो केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दिता हांव धन्यवाद फटयता आमचे रेस्पेर मीस भेटयल्ल्या फादर जेराल्ड डिसोजा फादर रोनाल्ड डिसोजा फादर जयप्रकाश आनी तशेंच फादर त्रिशान हांचो हांव काळजांत उपकार आठयता तशेंच म्हज्या मम्मी डॅडीचो हांव उपकार आठयता तांणी म्हाका बरें शिकप आनी हर एका कामांत म्हाका पाटीक भोव दिवन सहकार दिल्ल्याक हांव देव बरें करूंक म्हणटा आनी तशेंच उपकार आठयता म्हज्या भावाचो तो दुबय आसा तो हांगासर येवंक जालें ना जाल्यार सदांच म्हाका बरें मागच्याक तुका हांव देव बरें करूंक आनी म्हज्या मोगाच्या मांयचो हांव थँक्यू म्हणटा सदांच म्हाका बरें आशेता आनी बरें मागण्याक हांव देव बरें करूंक म्हणटा एंगेजमेंटांत हांव दर काजार आमीसर हर एक कामांत आमकां सहकार दिल्ल्या म्हज्या कुटुंबादारांचो हांव उपकार आठयता थँक्यू वन अँड ऑल म्हणून अशें 2 उतरां सांगून आखेर करता म्हूण बिलकूल चिंती नाकात म्हजे कडेन चीट आसा हांगासर सो आतां जूट सर फुल्ल भियेलो घेवन आतां कशें वायंड अप करचें हें काजाराचें फंक्शन म्हणून भियेनाकात सर हांव काले म्हणी करतलें आतां पळया सो म्हाका ह्या मोमेंटाक एक विशेष मनशाक मस्त म्हळ्यार काळजान थावन थँक्यू म्हणून आशेता कित्याक म्हळ्यार नॉर्मली तुमच्या लायफार जावन आसूंक पुरो तुमच्या आवय बापेक तुमी केदाळे खाले दिल्यार थँक्यू म्हणलें आसा गी आमी केदाळे नरगात हांव रायट सो हे मोमेंट हांव काणगो न्हू तांकां हांव थँक्यू म्हणून अपेक्षिता कित्याक म्हळ्यार तांणी केल्ले तितले सॅक्रिफायस जावन चिंता हांगासर आल्ल्यांक 99% लोकांक गोत्त आसचें ना ते म्हाका मात्र गोत्त आसचें हांगा तर तांणी केल्ले ते सॅक्रिफायस जावन दी तांणी म्हजे खातीर केल्लें कामां म्हाका ल्हान बाळशा आसतना अंगणवाडी सोडुल्ले तावन धरन म्हाका इंटरव्यू समेत ती म्हाका कंपनी दिवन आयिल्ली मनीस ती जावन आसात सो म्हाका तांकां काळजान थावन थँक्यू म्हणूंक जाय आनी तशेंच हांव चिंता म्हजो धाट्टू आनी सुरत धाट्टू मानू धाट्टू की गोत आसा तिचे एक काले म्हणटात एक नॅक एक आमकां ट्रॅप आतां एक उंदराक ट्रॅप करता न्ही तशें एक डायलॉग आसा तिचे सत्य सांग कांय करना म्हणून पूण ते सांगले मागीर आमी म्हणी सत्य सांगले ट्रॅप पूण त्या ट्रॅपा दरम्यान आमी ह्या इतले हुशार इतले गुणाचे जावन कारण जावन आसात म्हजी पप्पा आनी मम्मी सो हांव सदांच तांकां रुणी जावन आसा सो तशेंच म्हजो सुरत मानव दट्टू आनी सेलाबाई आनी तांची भुरगीं तांणी म्हाका इतले दीस तावन कितले हेल्प केला म्हळ्यार इन्विटेशन कार्ड या तांणी फ्रीयाक जावन केला म्हाका पूण मस्तू सहकार दिला रोसाक जावन धांवचें जावन वयर तावन सकला कुटू करून धांवन येवचें मानू दट्टू कया म्हणटा वयर तावन धांवन येवचें सीन पुरो आसलें मस्तू राटावळ ताणें पळोवन घेतला आनी तशेंच सुरत दट्टू आनी ताची फॅमिली तशेंच बरें करून तांणी म्हाका हेल्प केला हें फुल्ल कार्य बऱ्यान जावंक ताणें मस्तू सहकार ताणें दिला आनी तशें म्हजे नेव्यूज नीज आनी पुरो मस्तू सहकार ताणें म्हाका केला आनी मस्तू मोग ताणें दिला आनी अशें तें मोग म्हाका कंटिन्यू जावन दिवून आशेता आनी तशेंच भलायकी मागले आमचो फादर त्रिशान पाद्राबाक मस्तू थँक्यू कित्याक म्हळ्यार मस्तू काळजाक लागीं आसचें मनीस ते आनी हांगासर तांणी जस्ट विचारले जायत म्हूण आसले ते आनी हांगासर येवन इतलें बरें स्पीच दिवन आमकां मस्त खुशी जाली थँक्यू सो मच फादर तुमकां आनी ब्रायड्समेड्स आनी म्हजे देडे कितले क्यूट आसात तुमी पळयतात हांगा बसून आसात कितले क्यूट आसात ते इतले कामां केल्यात आमच्या फाटल्यान हांगा दाखयनात सुबी सुटां घालून बसल्यात ड्रेसां घालून बसल्यात बट तांणी केले राटावळ कितल्यांनी मस्त कामां तांणी केल्यात देखून थँक्यू सो मच तुमकांय आनी म्हज्या मनीशा
आनी की अशेंत फ्रेंडशीप कंटिन्यू जाता, डोंट वरी. ओके, सो तुवें भलायकी मागल्या, देव बरें करूं म्हणटा. आनी सैऱ्यांक म्हज्या लागशिल्ल्यांक म्हळ्यार खाय्यार तोंड मस्त पयस पयस कासरगोड बेळा तांणी पुरो म्हज्या मोगाक आयल्या, म्हज्या पप्पा आनी मम्मीच्या मोगाक आयल्यात. देखून देव बरें करूं म्हणटा तुमकांय. आनी तशेंच म्हाका सदांच बरें मागिल्ली थोडी व्यक्ती आसात, लायक आंतोनी अंकल आनी सिसील आंटी, मागीर विणाबाईची मम्मी सेलीन आंटी आनी तसो अंकल, मागीर लॉय अंकल आनी जेसी आंटी, यशवंत आनी डेझी आंटी, आशाबाई, जिल्ली आंटी आनी तांची फॅमिली, म्हळ्यार मनीषाची आनी फॅमिली मस्त लागशिल्लें. एक म्हजें सेकेंड फॅमिली म्हणून येता स्वीटू, थँक्यू. आनी तशेंच माड्यांत्यारचे फ्रेंड्स हांवचीन हांगासर नान ते एक दोग येवन आसूंक पुरो मस्तू कामां केल्यान. तांणी आले थंय आसत फाटल्यान ये ती म्हाका बँगलोर आसतना केदाळ उपगोवन आसले वेळार म्हज्या तोंडार आसो हाडचें, म्हाका खूश करचें काम तांचें जावन आसलें. आनी तशेंच MSWची म्हजी फ्रेंड्सां हांगासर आसात, म्हज्या मोगाक हांगा मुसीर आयिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच बँड उदकसून दिल्लें म्हजो मोगासो दट्टू, द ग्रेट कंपोजर, हांगा पळयता इल्लें लज येता दिसता रोशन दट्टू, थँक्यू सो मच बँड उदकसून दिल्ल्याक. आनी तशेंच MC केल्ल्या आमचो जूद दट्टू, थँक्यू सो मच. आनी तशेंच बॅकड्रॉप केल्ल्या अरुण लोबो, तांचो हांव उपकार आटयता. आनी कॅटरिंग केल्ल्या रॉड्रिगस आनी वेज उदकसून दिल्ल्या मधुरा कॅटरस, हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी कोण्णें सोडनासतना पुरा म्हज्या आनी नेल्सनाच्या मोगाक आयल्यात, हांगा मुसीर आयल्यात. हे मस्त प्रॉब्लेम्स आसा, नायट कर्फ्यू आनी जावन चार आसले आनी मस्त भियान तुमी हांगासर आयल्यात जस्ट आमच्या मोगा खातीर. तुमकां काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सो मच. एक बोकडी गुड्या सोडल्या एक आलो पालो सोडना गे, तो गोड जावं कोडू जावन सांक भाशण जावं. एक मिनिट, आमी इल्लो पालो हाडूंक गेलो फाटल्यान. उनींक जावं दी, धाट्टूंक जावं दी, पूर अशें करता ते कावन्सिलर जाल्ल्याक सारता गो तूं. आनी आसता तुजो न्हवरो खंडीत जावन तुका उलोवंकूच सोडटा. देखून आमच्या हातांत असलो वायनाचो ग्लास उखल्या, ह्या सुबेसोड्याक देवाची दराळ आशिर्वादां बेसांवां मागया. लेट अस ऑल raise a glass of wine for the good health, happiness, good luck and prosperity to Nelson and Dikshija. Let us all say together. Okay, ready? 1, 2, 3. Cheers. Have it. नेल्सन आणि दीक्षिजा राखून रावलेली घडी ती आयल्या लग्न जिविताचो पयलो नाच. दोगांय हांगासर आतां मोगान पटलून धरून ती नाचतात. Ladies and gentlemen, we have on the floor the lovely couple Nelson and Dikshija are now ready for their romantic first dance. Life has begun. From this moment, you are the one right beside you. It's where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I love for your happiness and for your love, I give my last breath. From this moment on, I give my hand to you with all my heart.
वाव फॅन्टास्टिक. 2 ताळयो दिया जोरान 2 ताळयो सवास. ते काळोखान पुरा किस दिल्ले पळोवंक वतना आमी. आमचे कॅमेरा मात हांगासर ऑन आसले. ओके देडो दोडी आनी फाटल्यान आमा विल स्टार्ट द ग्रँड मार्च. ओके द happy couple Dixit and listen up, beginning the grand march and the music is played by Valentino. So here we go with the grand march. You're a good soldier, choosing a battle. Pick yourself up, dust yourself up, back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, make it ain't close to this and so. Great Tanzania, yes. The pressure's on, you feel it, you got it all, believe it. When you fold it up, oh, oh, and if you fold it up, hey, hey, turn it up, forever. 'Cause this is Africa, turn it up, hey, hey, waka, waka, hey, hey, turn it up, forever. Another, turn it up, hey, hey, waka, waka, hey, hey, turn it up, forever. 'Cause this is Africa, jungle, hey, hey, jungle, hey, hey, turn it up, forever. Another, jungle, hey, hey, jungle, hey, hey, turn it up, forever. 'Cause this is Africa. When the saints go marching in, oh Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, and when the sun begins to shine, and when the sun begins to shine, oh Lord, I want to be in that number. When the sun begins to shine, come from my oh Susanna, don't you cry for me. Well, I come from Alabama with a banjo on my knee. Now take 3 steps. Oh Susanna, don't you cry for me. Well, I come from Alabama with a banjo on my knee. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my Raise your hand, both your hand, sunshine both hands, both hands. my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Singing aya, yippee yippee aya, singing aya, yippee yippee aya, singing aya, yippee yippee aya, yippee yippee aya, yippee yippee aya. She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain. She'll be coming round the mountain. She'll be coming round the mountain when she comes. Singing ya yippee yippee ya, singing ya yippee yippee ya, singing ya yippee yippee ya, yippee yippee ya, yippee yippee ya. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año felicidad. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our heart. वाव या सगळ्यांची एनर्जी आज कोरोना खंयच्याय गावात धांवून गेले. ते 2 ताळयो दिया तांकां. फॅन्टास्टिक. Tôi cái trên mare Calzana sta pure Vogliamo gaso Amcaritolo Fulasa Tatumo Nuduram cherpodo
वयता बुरो निर्मोर आयले गोडो उदकाचे मारून उघडले मोगाचे दार मोगासो गऱ्याचा चिन्ना सोबा Supaita ba Ogani oitara Ogaso kalzagda To sosurong toma Ogan butlang kali संगत दिल्ल्या सकट जोड्यांक आमी 2 ताळयेच्या आवाजान उल्हास पटयता. थँक्यू. आनी ताणें केल्लो बुक्को कोण विक्कींक खासदार जाता पळय त्या चेडवांक दिवंक जाय म्हूण ताणें सांगलां. दिक्षेची अशी आशा आसा तुका तुजी जड जाल्यार व्हडना न्हू जोडता म्हण हांगे ओके. आतां हांगासर होकाल बाई तूं हांगे दिक्षेच्या न्हवऱ्याक मागीर पळयत हांगे हांगा राव मुखार फाटी पळय नाका bride will toss the bouquet. Whoever catches it will be the next to marry. Ready? 1, 2, 3. Come on. Hey. Yes. Ready? 1, 2, 3. Yes. Wow. Take photo cut. मेल्विटा, जेन, स्नेहल, सांगविया, दीक्षिजा, मनीषा, प्रीमा, सोनिया, शायल. दिक्षिजान ताचें नांव सांगतना तें आज डेडी जालें कशें तुमचें वकाल जाल्लें पूण ताचे म्हणटा हांव आसा बड्याचो मनीस आयच्या कार्याचो बड्याचो मनीस जूड नोरोना जाता जाल्यार म्हाका 2 ताळयो पोचा. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to introduce you all the handsome best man, groomsmen, the beautiful maid of honor and the bridesmaids. They're the Subita Sat one by one sangta. Best man is Mr. Liston D'Souza, his groom's friend. Liston Uberama. Liston, wave the gathering. Sakkadage wave kar. Aaj style badela Trump ajitte. Working for private company in Mangalore. Mangalore andeke navardi samsyanto vaur karta tuka sir bore ashita. Bosma. Chedu mune pade lengi. Anneklasa groomsman Mr. Royston D'Souza is groom's groom's friend. Currently pursuing the 3rd year of his BBA at St. Aloysius College, Mangalore. Laan diste re baba tu. Suvita to cute adigunta kai 2 ताळयो दी जोरान 2 ताळयो. Anneklasa nama muriya Liston Royston Joyston anka full joy tiyun. O tisro asa groomsman Mr. Joyston Montero. Nowhere so cousin to currently pursuing the 2nd year of his pre-university at St. Aloysius College, Mangalore. 2nd PU. कैसा स्टाईल पडतं खुशी झाली मग ते आजकाल भुरगेवर तिथं स्टाईल आम्ही काढल्यार बेप्पा बरी दिसता व्हडना असो बोस मा बोस तर काय 2 ताळी होती आता काय की
आणि मेड ऑफ ऑनर आसा मिस प्रिमा कॅरल पिंटो इज ब्राइड्स बेस्ट फ्रेंड. ओ प्रिमा उभे राहो. Maid of honor te wait on nasun. She has pursued her BSc as well as MBA in fashion designing. Currently working as a lecturer in Gloria Fashion Designing College, Puttur. Wait mo? Correct ne? Very good. Takai don tali hodia. Maid of honor atanche. Okay. There's Miss Manisha Prima Fernandez is bride's best friend too. She has pursued her MSc in mathematics and is currently working as a mathematics teacher at where? In Mangalore. In Mangalore. Takai don tali hodia. Annakle asa naktele. Oh. There's Miss Sangvia Suvanna Machado. Bride's niece. Odla bawachi du. Wai mo? Oh, okay. Dakte bawachi. Konachi du iti? Okay. आता ते स्टूडेंट ऑफ क्लास 5 एट हीरा इंटरनॅशनल स्कूल. पंचमी नेम तूं आज फ्लागल जाय जाल्लें देडी बसलाय. व्हड नासो दी तुका सर बरें आशेतां बरें क्यूट बेबी तें ताका दोन ताळयो दिया भुरग्याक. हांव हांगासर विनंती करतां अनिता लोबोकीन सर आसा. अनिता वेरीशी ओके. नेल्सन म्हणटा दिक्षिच्या दव्या गावणार सुबीत आनी सुंदर दिसता तांबड्या रसमळ्या साडयेर ताजी सोबाय सकोंक शेतात आयकन अनिता तुमी मुखार येवचे. होकलेक सोबोंक तुमकां बर्ती अर्द घंटो दिता हांव. अर्द घंटो ताजे भितर तुमी हांपावन हाडचें आनी तुमी होकलेक सोबोंक विनंती आसा. Bride Dikshita is ready with a beautiful traditional sado and looks charming. So ladies and gentlemen, please remain seated. Put your hands together and welcome the bridal couple once again to this days. बसलाकडेत बसून ताळयेच्या आवाजान परत आमी नेल्सन आणि दीक्षिजाक हांगासर आता स्वागत करूया. तुमच्या ताळयेचो आवाज. गुणान तुझ्या गुणान तुझ्या गुणान तुझ्या गुणान तुझ्या सगळं वाडो तुका बोट जोगता. घरांत किते ससरांत किते आमचे ते घरेच खुशाल बघता. येणारी आमचे घरी ये तुका फुलांचो पैता तुका साडयेन टेकला. घरीतून नारी आमच्या घरांत सरी. येणारी ये आमचे घरी ये तुका फुलांचो पैता तुका साडयेन टेकला. घरीतून नारी आमच्या घराक सरी. नेल्सनाचें तोंड आतां कशें फुल्लें पळय. दीक्षिच्या तांबड्या रसमळ्या सडयेर ते बोवापर बँड सोंपता. बर्ती मुखाल घंटो टायम काडला मात्र व्हड ना आसूं दी वेळ तो तसो धांवता कळना. सो पयल्या सक्कड स्त्रियांक एक दोन ताळयो दिया. जोरान दोन ताळयो तांकां सक्कडांक. नेल्सन म्हणटा दीक्षिच्या तांबड्या
रस्तमाळ्या साडयेर आंजा बरी सोंपता पूण ताजो गळो मात्र त्या कार्यामणी रितो आसा देखून आतां न्हवऱ्याची मोगाळ मम्मी आयरीन डिसोजा पयलें पुताक घेवन बेसांव दिता दायक नेल्सन सकयली आवय कडेन बेसांव माग आनी ती कार्यामणी तिजे तान तुवें घेवची. आवयन आदीन थावणे मंगलसूत्र आवयन दिवन हाडलें आनी ते पुतान सुनेक बांदचे आसले आनी ती रिवाज फाटल्या 12 वर्सां हांव पाळ लाव येता आनी देखून आज तो गौरव आयरीन बाय तुका मेळ्ळा तिका 2 ताळयो दिया बरें सून तिका मेळ्ळ्या खंडीत जावन आनी एका पुताकी बरी सून मेळोवन दी अशें आशेत हांव. देखून आतां नेल्सन 6 वर्सांचो मोग राखून रावलेलो गडी ती आतां उदेल्या गळ्याक तुवें ती कार्यामणी बांदून ताका सोबाय हाडीची अशी म्हजी विनंती आसा. मुखार सरा. Karyamani is believed to be the most sentimental piece of jewelry for a married woman. नेल्सन पयले मेळटना पाद्राबार म्हळें एमसीन पोटी मारल्यात म्हणून पोटी मारून हांवें येलोशेस ग्रावंडार पयलीं आय लव यू म्हणलें कोणें तुवें ताणें एक मायक हांवें प्रपोज करूं ना. म्हाका गुत्त आसा तेंत दिंबेर पडोवन गे आणे 2 फुलां दिल्लीं गे ताणें तुवें म्हणून हां अशें खबर आसा ती पटाकी न्यूज आमची दायजी वर्ल्डाची देखून आतां पयलो मान तुवें दिवचो. ओके एक 2 ताळयो दिया. देडी ते सोपडा देखता घेवन ताजो नवरो कसो मेळटा घेवन म्हाका मेळ्ळें चान्स यूज केला हांवें. ओके आतां तितले कस्ट काडचे पळयतना देडो इल्ली शिशिनेर भांगारांनी सुकोवन किस खंय पडोत. आतां तुका कितले जाय पळय किस तुजो जागो पळय तुज्या होकलेसो खंयचो जाय त्या जाग्याक दी तुजी टायम. नाव नेल्सन एंड दीक्षित आर गोइंग टू एक्सचेंज द फर्स्ट किस इन पब्लिक. कम ऑन मेक द नॉइज. हॅलो दावताय की दिले किस दिले दी वो बावडो दिल टवळे या मागीर तेंच मनशा सैम मात हांवें काजार जाल्यार भुरगें गेलां तूं टेंशन करनाका तूं हांगा सकयल. हांव विनंती करता न्हवरेच्या मोगाळ डॅडी मम्मीन आतां पयलें वॉल्टर डिसोजा आनी मिसेस आयरीन डिसोजा तुमी गौरव दिवचो तांकां मान दिवचो पासोड्यार करून तुमकां विनंती सांगता व्हंकलेची मोगाळ डॅडी मम्मी. Suvu sungaru hantul nani suzi manik mi fazana horta tavi kushi hokala ni hore खेळती पुरपुळ्यांनी तांचो लायलो भाग. दोन काळजां 2 कुटुंबांक जोल्लो गुर्ज जावन आतां पयलें येय एकामेका तांचो मोग उसरता तो आसात मिस्टर वॉल्टर डिसोजा न्हवऱ्याचे मोगाळ डॅडी आनी मिस्टर सिरिल मचाडो व्हंकलेचे डॅडी एकामेका फुलां तोरे पयलें अदल बदल करतात मोगान पटलून धरून किसी दितात ते. कितें जाय एका कुटुंबात मोगाशिवाय इल्लो मोग इल्लो राग इल्ली लढाय इसबराची दादोस्ताय. कितें जाय एका कुटुंबात मोगाशिवाय इल्लो मोग इल्लो
ओके आता नवऱ्याची मम्मी मानेसीन आयरीन डिसुजा आणि ओकलेची मोगाळ मम्मी ग्रेसी मचाडो एकामेका फलांतोरे अदल बदल करतात. तेंकां दोन ताळयो दिया. अंकला खुशी जाल्या देड उतरवल्यात. बस अंकल. आज मानेसीन ग्रेसी मचाडो वरती संतुष्टी असा एक सुबीत सुंदर जावई देवान तिका फोव केला जाल्यार ही संतोषाची दुकान तिच्या दोळ्यान देंवतात. अश्यो राती अश्यो यादी केन्ना सोबात वरे ताच्या बोटाक सासूमायेंची मुदी आमच्या नेल्सनाच्या सासूमायेन सांगता सर फाकूर मायांनी दायकर मुखार येवन न्हवऱ्याक मुदी शिवोवंक तुमच्या लागीं म्हजी विनंती आसा. Paglakita kuborita Mahia poita Dera paudaci mudi bangraci Mahi dita munta Dera paudaci mudi bangraci Mahi dita munta Ti mudi galnu horeta Osana kamisa Dişt zayt tuka horeta Dişt zayt maka Dişt zayt फाकूर मायो माव दायकर मुखार या माव फाकूर मावी मुखार येतात शालो गलमान करतात दायकन तांकांय स्वागत म्हणटात दायकन येया. Umrakita kuboreta Mahua poita Bara horinso shelo zorinso Maudita monta Bara horinso shelo zorinso Maudita monta O shelo galva horeta Osana kamisa Dişt zayt tuka horeta Nışt zayt maka Dişt zayt tuka horeta Nışt zayt maka णव रोमात बारी हुशार आसा कडमायांक पळयता कितले घालता ती म्हणून हुशार. तुजी इल्ले जाता इल्ले काडयता राव लागी राव. या पुरो पाकूर मांग एक दोन ताळयो दिया. माई सासू पळय तूं ये मदें एक फोटो घे. आतां कितले सोबीत तिचें तोंड फुल्लें पळय लागी ये न्हवऱ्या सांगाता राव लागी ये. आतां जाल्यार न्हवऱ्याक 1 करोड रुपया मेळ्ळे बरी जालें सासूमाय मेळटाना. हय ओके. ओके तो चिपून भितर दवर. आतां आदली रिवाज ना काडचे लढाई करचे बरा ना तें कोरोना आतां दवर भितर दवर. देखून तुजें नशीब ताजें नशीब बरें आहा नोरोना MC आसा ये.
एक सेंटिमेंटल घडी ती आता कित्याक मचादो गेल्या कुटुंबांत संतोष आसा तरेकाळ जांत ती बोगणां आसात सांगातच बजालच्या सोजा गेल्या कुटुंबांत संतोष एक संदो तुमच्या कुटुंबाक येता वय मू दोनी कुटुंबांत संतोष कित्याक ते देवाचें निर्मोणें देखून आतां होकलेच्या कुशीची सगळीं बोगणां हांगासर उसारतात भोवमानेस्त जॉन डिसोजा आमच्या होकलेचे मोगाळ बापले ते जावन आसात. मोगाळ नेल्सन आनी ताच्या पप्पा मम्मी डॅडा मम्मी आनी सर कुटुंबदारांनो आमचें हें बाळ येदोळू आमी ह्या भुरग्याक परत्या मोगान वागयल्लें बरें शिकप ताका दिल्लें आनी पालन पोशण ताचें केल्लें पूण ताचो एक विशिश्ट गूण येदोळ म्हणसर कोणेय हांगासर सांगुल्लो ना तो कितें म्हळ्यार मलगड्यांक ताणें दिवचो गौरव आनी तो मोग आमकां मलगड्यांक पुरो कळीत आसा कितलो मोग तें करता म्हणून देखून ताची पोक्रीपणां तुमी मस्त सांगली पूण तसो आनी एक कूस नाण्याची आनी एक कूस कोणेय सांगली ना देखून तुमकां हांव विश्वास दिता खंडीत जावन तुमच्या कुटुंबांत तें सून जावन न्ही दूव जावन तें मुखार वाडटलें आनी तुमच्या कुटुंबाक तें कीर्त हाडटलें. ह्या संदर्भार येदोळूच मात्रमनीच्या सक्रामेंतान तें तुमचें जालां पूण सांप्रदायीक रितीर एका उतरान सांगचें जाल्यार ह्या भुरग्याक आमी आज तुमच्या हातांत उपसून दिता कशें आमी मोगान ताका वागयलां तशेंच तुमी ताका वर्त्या मोगान वागयतल्यात म्हणल्या विश्वासान हाका तुमच्या हाती उपसून दिता. होकलेच्या बापल्याची बोगणां न्हवऱ्याच्या कुटुंबाच्यान आयकली आनी आतां तुमच्या सगळ्या मचाडो गेल्या कुटुंबाक पाटी उतार भास दितात भोवमानेस्त फेलिक्स डिसिल्वा आमच्या न्हवऱ्याच्या मोगाळ अंकल ते जावन आसात. दीक्षिता तुका मानान स्वागत करता. तुमच्या बाळाक आमी मोगान पळयतल्या आनी तस्सो मोग तुमी दिल्लो तो सदांच आमी ताका दिवंक पावतल्या. देव बरें करूं. आमी सक्कडा उबे रावया. लेट अस ऑल रायज. आमी आमचो हात उबारून भुरगीं हात जोडा कोणी हात उबारचे नाका. मलगडी सक्कडान दिक्षिजाक ह्या वेळा आमी देवाचें व्हडलें बेसांव आमी दिवया. देव बापाचे देव पुताचे आनी देव पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. दिक्षिता तुज्या आनी नेल्सनाचें सगळें लग्नाचें जिवीत सफळ जावं दी. आमच्या आदी मालगड्याचें आदांतान धरलेल्या सक्कड मालगड्याचें आमचे आशिर्वाद घेवन आनी सगळें तुमच्या लग्नाच्या जिवितान कितेंच उणें पडनातलें बरी. काना शहरान जेजून अजाप केल्लें कितेंच उणें पडूं नातलें तेंच तुमच्या जिवितान कितेंच उणें पडनासतना सगळें तुमचें लग्नाचें जिवीत भुरग्या बाळाचें देणें आनी कितें तुमी आशेता सोपणेतात देव तुमकां फाव करून दी म्हणून हांगासर आसलेली मालगडी तुमकां आमी बेसावन दिता. आमेन. संतोषान ओकलेक न्हवऱ्याच्या हाती आवय बाबाच्या हाती ಒಪ್ಪಿಸುಂದಿ ಆ ಸಕಡ ಆಮೆ ಉಪೇಸ್ ರವ್ಯ ನಾವೆಲ್ಲ ಎದ್ದು ನಿಲ್ವಾ ಬೈಬಲಲ್ಲಿ ಇರುವಂಥ ಕೀರ್ತನೆ ಹಾಡಿ ವಧುವರರಿಗೆ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಅವರಿಗೋಸ್ಕರ ಬೇಡವಾ ಆಮೇಲೆ ಗವ್ಯ ಲೌದತೆ ವ್ಯಾಲೆಂಟಿನೋ ಗ್ರೂಪ್ ಸಂಗತಿ Laudate Domino, o Mesentes, laudate o mes populi, conia confirmata ex super nos, misericordia eius, et veritas Domini, Sicuterat in principio et nunc et semper et in seculo seculorum. Amen. Three
cheers to Nelson and Dikshija. This side, hip hip. Now this side, hip hip. Now all together make a big sound, hip hip. Thank you one and all. Take your seats. Baby, come on, girl. Oh yeah. तू त्या नदरेन पयले पावटी म्हाका पळयताना काळजान म्हज्या मारली उडकाना हाय आतां कितें करूं तें म्हाका समजना दिसाक रातीक तुजीं सोपणां ये लागीं लागीं म्हणून म्हाका आपयताय वेंगेन धरून उनू मेदिताय म्हणटाय म्हजो मोगो करताय तूं खरो Oh yeah. लजीन म्हजो जीव हो खतखता भियान हे काळीज म्हजें धडधडटा चिंता सोपान म्हजें जारी जाल्यार पुरो Despacito quiero respirar tu pelo despacito काळजा भितर खंचून गेला तुजो फोटो मोगो म्हजो खरो रे न्हय हो खोटो Despacito quiero respirar tu pelo despacito काळजा भितर खंचून गेला तुजो फोटो मोगो म्हजो खरो रे न्हय हो खोटो Shubi shubab. योरे योरे मोगा राखून आसा सदांच तुका तुजेंच करून घे रे म्हाका दुसरो कोणी नाका नाका तू मुझे हो तुझो baby. हातांत हात घेवन चडया इगर्जेची आलता दिया एकामेकाक उतर सारे म्हजे लागीं काजार Listen to me, baby girl. तू गो मुझे dream girl, तू मुझे angel baby girl. My heart is saying you're my love. मुझे हर एक सपना तुझसे go. समझ गया हो नादानो मुझको भूलिए न जानो मैं हूँ सपनों की रानी कांटा मांगे ना पानी सागर से मोती छीनो दीपक से ज्योति छीनो पत्थर से आग लगा लो सीने से रात चुरा लो हाँ चुरा लो चुरा लो हाँ चुरा लो जीनो जो तुमने बात छुपाई जानो जो तुमने बात छुपाई कहते हैं मुझको हवा हवाई हवा हवाई हवा हवाई हवा हवाई हवा हवाई लाई रंगी अफसाने तू भी सुन ले दीवाने आ दिल में हलचल कर दूं आ तुझको पागल कर दूं मेरी आँखों में जादू मेरी सांसों में खुशबू जब मेरा ये तन मचके जाए ना कोई बच के कहाँ से बच के सूरत ही मैंने ऐसी पाई सूरत ही मैंने ऐसी पाई कहते हैं मुझको हवा हवाई हवा हवाई हवा हवाई हवा हवाई बिजली गिराने मैं हूँ आई बिजली गिराने मैं हूँ आई कहते हैं मुझको हवा हवाई हवा हवाई हवा हवाई
hoping, I've been looking on my days. Oh baby, you're all mine. Oh yeah, forever mine. I've been hoping, I've been looking on my days. तुझ्या गालानी गुणगुणे हवे देखताना काळजात तुझ्या रूपणे तुझे खणताना काळजान बुडू गावून सुरू केले तुझं मुख म्हाका जाला तुझं मुख म्हाका जाला तुझं मुख म्हाका जाला I've been hoping, I've been looking on my days. Girl, you're my fantasy tonight. Girl, I wanna hold you tight. Girl, it's all gonna be alright. Oh. थंडवारे वळताना केसांत तुझ्या रस्माची ती शोभा. You're silky hero girl. सूर्याकीर फंताना मुखमोलारांच्या बोरी परजला. फटकुले तुझे डोळे मोतियाले तुझे बोले घडीये म्हाका इशार घालून गेले. तुझं मोग म्हाका जाला तुझं मोग म्हाका जाला तुझं मोग म्हाका जाला. I've been hoping, I've been looking on my days. दिसभर भोंवताना सगळो संसार तुझेच साल दाखयता. रातभर चिंतना सपना तुझी नवो संसार दाखयता. गुलबारी तुझे रूपणे काळजारी तुझे रूपणे जाला हांव तुझ्या भक्ता तुझं मोग म्हाका जाला तुझं मोग म्हाका जाला तुझं मोग म्हाका जाला. Oh baby, I'm all yours. Oh baby, I'm all yours. Let's get back to the तुझं मोग म्हाका जाला तुझं मोग म्हाका जाला. योगा राखता तुका ह्या सांजेच्या सोबीत सुवाळ्यार सगळ्यांनी अशी कशी तुझींच रूपकारा. योगा राखता तुका ह्या सांजेच्या सोबीत सुवाळ्यार सगळ्यांनी अशी कशी तुझींच रूपकारा. योगा राखता तुका ह्या सांजेच्या सोबीत सुवाळ्यार काळजांत अशी कशी वाजता मुगो गिटारा. यो मोगा सोपनायता तुका यो मोगा राखता हांव तुका खंयसर आसायांच्या सोदता हांव तुका.
सांजे मुळबा तामसाणेंत तुझ्या गालांक देखता पावसाच्या काळ्या कुपांत हात तुझ्या केसांत खेळतात धरतेच्या हर सोभायेंत डोळे तुकाच सोदतात गिरादारांक गोपाळ तुझ्या जीव वेगोक लागता ओ ह्यो मोगा राखता तुका ह्या सांजेच्या सोबीत सुवाळ्यार काळजांत अशी कशी वाजता मुगो गिटारा. Hey yo, DJ Jason on the mix. You know what I mean? Throw your hands up in the air. Yeah, like that. Yo DJ, come on, bring the beat back. संगी असल्यार सता सांगडी सर स्वप्ना तान सोबन हातू मिसलून तीन्स जिनी रंगतीत कोणना मुजेच को तू खंयसर तरी लिपोना साय हांव जाणा ओ आजुनी अधुरेंच जिणे स्वप्ना संगी येशी केन्ना यो मोगा राखता तुका ह्या सांजेच्या सोबीत सुवाळ्यार काळजांत अशी कशी वाजता मुगो गिटारा. यो मोगा स्वप्न तुका यो यो मोगा राखता हा तुका खंयसर सायांच्या सोदता हांव तुका यो मोगा राखता तुका ह्या सांजेच्या सोबीत सुवाळ्यार काळजांत अशी कशी वाजता मुगो गिटारा. देखले तुझे रूपणे काळजा मोनात खचले फंकले किरण फंकले मोगा दिव्यान सजले आता राखून असा हांव आशेव नसा तुका करूंक मुझे जीवित मुकले म्हज्या चित्रांत येताय दिसाचे दोस्ताय सपनांत तूं येताय जातस खंय तूं येताय तुज्या चित्रांत येताय दिसाचे दोस्ताय सपनांत तूं येताय जातस खंय तूं येताय. पाखली फुलां पाखली उम्या सांकली ऊंट तुझे सावली आंजाळ सावली मासूम बावली वदन तुझे तुवे हसल्यार पुरो सर्गा दोरो कोसळून चुरो कशे
रसले देवान रसले मुझे पासून सोसराक धाडले विंचले हांवें विंचले आनी तुका काळजांत मारले सोसरांत तरी सरगार तरी मेळचे ना कोण तुझे तसले काळजाच्या उडीतलो कुंवर रातीच्या स्वप्नांतलो स्वप्नाच्या दिष्टींतलो दिष्टीच्या सृष्टींतलो शिवरबा तू म्हज्या मोगासो मोगाच्या काळजासो काळजाच्या उडीतलो कुंवर रातीच्या स्वप्नांतलो स्वप्नाच्या दिष्टींतलो दिष्टीच्या सृष्टींतलो शिवरबा जिवितांतलो सूर्य तू मोगासो गुंडार्य तू म्हज्या मनांत तू खोंसून उरलाय रे उबोन येवसो पारवो तू जिवितांतलो सूर्य तू मोगासो गुंडार्य तू म्हज्या मनांत तू खोंसून उरलाय रे उबोन येवसो पारवो तू तुझ्या त्या सोदनांनी सोदणेच्या गुंडेनी गुंडेच्या सुळेत हांव रे ओडली तुका हांव देखतेली देखून हासतेली हसून नाचतेली भोंवतणी तुझ्या त्या सोदनांनी सोदणेच्या गुंडेनी गुंडेच्या सुळेत हांव रे ओडली तुका हांव
कोई लड़की देखूं मेरा दिल दीवाना बोले Come on. जब भी कोई लड़की देखूं मेरा दिल दीवाना बोले मुझ पे लुटाती है जवानियाँ मस्ती लुटाती जिंदगानियाँ माने ना कहना पागल मत बनिए दिल बोले ओले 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 सारा जमाना हसीनों का दीवाना जमाना कहे फिर क्यों बुरा है दिल लगाना सारा जमाना वही गड्डी देना छड़ दी गड्डी न देना छड़ दी गड्डी देना छड़ दी गड्डी न देना छड़ दी चढ़े आने कट्टू तब छड़ दी बोल तारा रा बोल तारा रा कंजूरी कलाल कर दी बोल तारा रा हाय ओ रब्बा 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 हाय मैं चमक लो दम मारो दम मिट जाए दम बोलो सुबह शाम हरे कृष्ण हरे राम हरे कृष्ण हरे राम हरे कृष्ण हरे राम हरे कृष्ण हरे राम अपना देख तोरे सुरमा बटोरे रख दे चिचोरे बड़े हाय फाय चाय में डूबा बिस्किट हो गया ओ मैं तो अभी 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 लुट गया ओ मैं तो अभी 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 लुट गया ओ मैं तो अभी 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 लुट गया ओ मैं तो अभी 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 लुट गया यार आ रहा है तेरा प्यार कहाँ हुए तुम कहाँ तुम अब जाए के बाद ओ ढोली तारो ओ ढोली तारो ओ ढोली तारो ढोल बाजे ढोल बाजे ढोल बाजे ढोल डोड़म डम बाजे ढोल डोड़म डम बाजे ढोल ओ ढोली तारो ढोल बाजे ढोल बाजे ढोल बाजे ढोल डोड़म डम बाजे ढोल ओ हो लाउडा कम ओहो इश्क तेरा तड़पावे ओहो इश्क तेरा तड़पावे तारे गंगे न्यास तेरी मैं ना जाता रोक न बाबा अखियां बिचू गंदियां बरसाता ओहो इश्क तेरा तड़पावे ओहो इश्क तेरा तड़पावे
feet and shake it all about. Do the boogie woogie, turn yourself around. That's what it's all about. Put your whole self in, put your whole self out. In, out, shake it all about. Do the boogie woogie, turn yourself around. That's what it's all about. Do the boogie woogie, do the boogie woogie, do the boogie woogie. That's what it's all about. Do the boogie woogie, do the boogie woogie, do the boogie woogie. That's what it's all about. Oh Maria Pitache, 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 oh Maria Pitache.